सरकार लोकांच्या पोटार पांय दिता. लोक रस्त्यार देंवल्यार पसून सरकाराक पडिल्लें ना म्हूण आदलो खेळां मंत्री बाबू आजगांवकारान सरकाराचेर फोग काडलो. काँग्रेसीच्या सरकारान खेळां खात्यांत घेतिल्ले 145 कर्मचाऱ्यांक सरकारान वाऱ्यार सोडले. तांकां काडटना खंय 2 म्हयने भितर पोस्ट काडून रेगुलरायज करता म्हूण सांगिल्लें, मात उपरांत कायमचे घर धाडले. आतां कामगार आमरण उपासाक बसपाची तयारी करतात. खेळां खात्यान 145 कामगारांक पोरूं नोव्हेंबरान कामावेले काडिल्ले. फाटल्या कांय दिसां सावन हे कर्मचारी आंदोलनाक बसल्यात, मात सरकार तांचो प्रस्न काना मनार घेना. सरकारान पोटार पांय दिला म्हूण ते बोवाळ मारतात. सोमारा ते खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालया मुखार आंदोलनाक बसले. आदलो खेळां मंत्री बाबू आजगांवकार तांकां घेवन खेळां खात्याच्या अधिकाऱ्यांक जाप विचारूंक गेलो. 6 म्हयने जाले आमकां कामाचे काडले आनी दुसरें म्हणजे आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आसा, म्हाज्या घोवान म्हाका सोडले, आमी ही विधवा बायलां थोडी आहा, तेंचे आधार ना आनी ह्या सरकारान आमकां अचानक काडून उडयले. आमचें कशें जातलें, आमी भुरग्यांक कशी पोसतली? आमी हांगासून गेली काय आमकां भुरगे चॉकलेट विचारता, आमकां चॉकलेट दिवपाक एक पयसो ना, तांकां एक चॉकलेट दितली ह्या, पूण आमचें कशें पोट भरतलें आमी? हांगा येतले, हांगा वाटेक पयसो आनी कामूय आमकां एक हेडीन ना. आनी हे सरकारान आमकां अशें फटय आलेकरान सांगलें तुमी मतदान केलें म्हणून काय प्रूफ आहा आमकां विचारलें आनी एक म्हणे आमकां ऑफिसानूय घेयनासले मेळपाक, तरी आसतना जबरदस्तीन आमी ऑफिसान गेली आनी आमी विनंती केली की आमकां सर कामाक घेया म्हणून, पूण आमकां सरान कितें सांगलें, आमी 2 म्हयने तुमकां घेता, 2 म्हयन्यांक 6 म्हयने जाले तरी आमकां अजून घेवंक ना. फिक्स करण्यासाठी आम्ही तुम्हाला काढत आहोत आणि जॉईन करताना तुम्हाला आम्ही फिक्स लेटर देऊन परत कामावर रुजू करून घेऊ असं त्यांनी आम्हाला वचन दिलं होतं. मनोहर पर्रीकारान लोकांक फटोवन मतां उखल्ली. सरकार फक्त पयशेकारांक सांबाळटा म्हूण बाबू उलयलो. ते सगळे त्याच लेवलाचे घेतलेले आसा, तशेंच कायद्यान घेतलेले आसा. अरे कित्या खातीर त्या पोटाचेर पांय दवरता ह्या भुरग्यांचेर? अरे हो पर्रीकर, अरे ताका कळकळ ना गरीब लोकांची. अरे सगळ्यांक फटून फटून हेणें मतां घेतली, खंय काजिनो बंद करतलो घेतली, लँग्वेज इश्यू करतलो म्हूण घेतली, मायनींग सगळ्यांक भितर, सगळे पयशेकार जे आहा खंय उडयल्या भितर, एकट्याक उडयलो भितर. सध्या एकार एक खाती आनी एजन्सीचे कामगार रस्त्यार देंवंक लागल्यात. पयलीं महापालिकेचे, मागीर 108 ॲम्ब्युलन्सवाले, उपरांत सोसायटीचे सेक्युरिटी गार्ड, लायफ गार्ड आनी आतां खेळां खात्यांतल्यान काडिल्ले कामगार सरकाराच्या नांवान बोवाळ मारतात. सरकार म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर वा एजन्सी खाला कॉन्त्रादाचेर आशिल्ल्यांनी सरकाराच्या नांवान बोवाळ मारून कांयच उपेग ना. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. सध्या शारा शारांनी शिगमोत्सव चल्ला. आयच्या व्हिडियोंत पळोवया म्हापशेचो शिगमो आनी चित्ररथांची मिरवणूक. बाळीच्या शांतादुर्गा बाळिकांनीचे गडे जाले. गड्यांक 30 फूट लांब आनी 20 फूट उंचायेच्या लाटाक बांदतात. उपरांत तांकां गोल गोल फिरयतात. एकल्या गड्याक 5 ते 7 भोंवताणे घुंवडायतात. गड्याक एका वटेन बांदतात आनी दुसरे वटेन लोक खांबाक धरतात. हो प्रकार पळोवंक प्रचंड गर्दी पडटा. पळयात शांतादुर्गा बाळिकांनीचे गडे. इतल्यान खबराचे त्रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात prudent. You are watching Prudent.